आज जेन्ना इलेक्शन जालें, वोटींग जालें, कुंकळे बाबतींत तुमचो अदमास कितें? तुमी आतां लीड कमी करपाचें आमी उलयता न्ही, कुंकळी हो एक असो कॉन्स्टिट्युएन्सी जंय तुमी विरोधी पक्ष फुडाऱ्यांच्या मतदारसंघाक पक्षाक लीड दितात काय विरोधी पक्ष फुडाऱ्यांच्या मतदारसंघात काँग्रेसीची लीड कमी करतात? हांव एक्सपेक्ट करता की we are going very close fight, कळ्ळें न्ही, close fight as far as Cuncolim मतदारसंघ येतलो. आमी एखादे वेळ थोड्या मतांनी जिखपा वयर येवपाक शकतात, एखादे वेळ काँग्रेसी. हांव ठामपणान ताजें तितकें म्हणजे एनालिसीस डिपर गेलें नाशिल्लें. हांव शेवटचे 15 दिसां खातीरच थंय गेल्लो. एखादे वेळ एक म्हयन्याचो काळ मेळ्ळो जर जाता जाल्यार हांव डेफिनेटली सांगता आशिल्लो की आमकां लीड मेळटा. पूण डेफिनेटली जी वयर म्हणजे हाय लीड आशिल्ली which was going to be like other सालसेतान वताले तशें जावचें ना. ह्या कुंकळी लीड कमी केली तुमी, खूब लीड कमी केली आनी we will go parallel to the Congress. LOP म्हणजे एक म्हणजे लिडर ऑफ ओपोजिशन आसा, दुसरें म्हणजे तो म्हणजे प्रभावीपणान काम करता. पूण ताजे नंतर जो आमकां म्हजो कनेक्ट आसा, म्हजो नेटवर्क आसा, तो बरो पावरफूल जालो आनी तातूंतल्यान आमकां बरें समासम म्हणजे तांकां जी लीड तांकां सालसेतानांतल्यान ते एक्सपेक्ट करताली ती लीड डेफिनेटली कमी जाली. कुंकळी तुमी लीड देंवयता काँग्रेसीची? 100% लीड देंवयता, कोणी सांगतलो आतां ग्रावंड.